आम्ही आयज महिला काँग्रेसीची महिला आणि आमचे काँग्रेसीचे ब्लॉक प्रेसिडेंट नारायण रेडकर आसा ते विजीट घेवपाक आयिल्ली कंडोलन्स आमच्या भावाची आमची माय म्हटल्या जाता आमी मारिया फेलिक्स फर्नांडीस कशा तरेन कशा रितीन तिका मारला हांगा मर्डर जाल्लो आसा तिजो ह्यो आमी पळयलो आणि CCTV फुटेज पळयले जशा तरेन तिका मारला हे खंयचोच नॉर्मल तकलेन मनीस आसलेलो ही असली गोष्ट करूंक शकना तेजो मायंडसेट सारको क्रिमिनल आसता तसो मायंडसेट आसूंकूच जाय नाल्यार कोण आमचे असले गोंयकार अशे कोणूच असली केन्ना क्रायम करूंक शकना ज्या तरेन तिका मारला एक ब्रुटल एक्सिडंट जसो केला एक्सिडंट म्हणपाचोच न्हू तो मर्डर आणि ते पळोवन सारखे दोळ्यान अश्रू येतात दुखां येतात की आयज खंय पावला गोंय हे आतां कितल्यावो इन्सिडंट चवथो आसतलो जो आमी असो पळयला मांद्र्याच ह्या वाठारांत घडलेले इन्सिडंट पळयत जाल्यार एक भावाक मारलो ते आसा बिचार फक्त वॉकाक वयतना खुर्ची हालयली म्हणून मारहाण केली तो मेलो आतां अशेंच हिका बसलेली आसतना आपलो बिझनस धंदो करता कार्य करता एक सादेशे घर आसा तेंचे आपले कसले कष्ट करतात दिसाचे कष्ट करून आपले स्वताचे पोट भरतात तसल्या मनशाक जर हे व्हडल्यो व्हडल्यो गाडयो घेवन येता दिल्लीकार आनी तेंचेर गाडयो वयर चडोवन कांयच जावंक ना कशें वयतात तांकां दिसता कितें हे कितें जालां गोंयचें आतां दिल्ली काय मिर्जापूर सगळ्यान हायस्ट क्रायम रेट जी खंयच्या स्टेटीन आसा नाल्यार सिटीन आसा ती म्हणजे दिल्ली हे आमकां खबर आसा भारतांत हे सगळे दिल्लीकार आतां हांगा येवन रावलात आपलो वेवसाय करतात घरा घेवन रावला आनी सरकाराचो तांकां फूल सपोर्ट आसा हे सपोर्ट आसा सरकार म्हणून म्हणटात आमी सरकार हे गोंयचे की हे दिल्लीकारांचे सरकार हेजेर आतां आमकां विचार आनी विनिमय करचो पडलो आनी आतां जर लोक सगळे भायर सरना एकठांय जायना सरकारा विरुद्ध जाल्यार ही वेळ आसा आतां सगळ्यांनी एकठांय जावपाची सरकारा विरुद्ध आवाज करपाची की आमच्या ह्या दोनूय भावांक मांद्र्याच्या ह्या सन ऑफ द सॉयल म्हणटा तेंच्या बरोबर जस्टीस जावपाक जाय हेजी आमी डिमांड करता ताका अरेस्ट केला पण कसली VIP ट्रिटमेंट दिवन अरेस्ट केला आमचो हांगा एक सोशल एक्टिविस्ट तेनी कसले तरी CM विरुद्ध उतरां काढली म्हणून ताका तोंडाक काळे कपडे घालून डकॉयट आनी मर्डरर कसो ताका व्हेला उडून आनी ह्या क्रिमिनलाक जेणी खून केला ताका सारकी AC गाडी VIP ट्रिटमेंट पुलीस हाताक धरून बरे व्हरतात पुलीस स्टेशनान कितें गॅरंटी की ताका भितर पुलीस स्टेशनान फूल VIP ट्रिटमेंट दिना आसतले आमकां खात्री जाय सरकारा कडल्यान आमची मागणी आसा सरकाराक की आमकां खात्री जाय ताका सारकी कठोर सजा जावंक जाय मर्डर हे सेक्शन तेजेर घातला पण ताका बेल मेळोंक जायना कितें करतले थोड्या दिसान दाखोवपाक म्हणून लोकांक शांत करपाक घालतले भितर पुलिसान सगळी तांकां सोयी सुविधा प्रोवायड करतले आनी मागीर 4-5 दिसांनी बेल दिवन सोडटले आमकां फुडें आमी हो मुद्दो घेतली एज महिला काँग्रेस आनी काँग्रेस ह्या नात्यान सुद्दां आमी हो मुद्दो घेतली सरकारा कडेन परत तेजो फॉलोअप करतली जर ताका क्रिमिनलाक थंय दवरला काय सोडला हेजेर आमी फॉलोअप करतली आनी आमची मागणी आसा सरकारा कडेन की कठोर सजा जावकूच जाय हेजेर तांकां लायफ इम्प्रिजनमेंट कितें दितात ते बट दीस इज अ प्रॉपर केस ऑफ मर्डर आनी आमी सिंपथी व्यक्त करता आमची मांद्रेकारांची फॅमिली आसा बाय मारिया फर्नांडीस त्यांच्या सोलाक एक कितें म्हणटात ते रेस्ट इन पीस आनी एक सद्गती लाभो मोक्ष मेळोनी तांकां आनी तेज्या फॅमिलीक देवान एक ताकद दिवची हे बेर करपाक आयज जे ते सोंसता तो ट्रॉमा तेंचेर जो आसा तो त्या व्यक्त करूंक शकना उतरांनी पण आमी जी तेंची आयकली फूल स्टोरी तितून ह्यो सारको इनजस्टीस जाला आनी हेजेर न्याय ह्यो मेळोकूच जाय. मॅडम तुमकां दिसता की गोंयचो कायदो सुवेवस्था बिगडल्या अशी? हय हेजेर आतां म्हाका दिसता हांवें तुमकां म्हटलें तशें 5वो काय 6वो इन्सिडंट आसतलो त्याचा शिवोले एका बायलेक दिल्लीकारान मर्सिडीज घेतली आनी मारून उडयली आनी रावन पळोवंक सुद्दां ना अशें केन्नाच गोंयान घडनासलेलें गोंयकार आयज तो तर भाव आसलेलो दागलेली गाडी तो उठून देंवतलो आसलो पळयतले आसले बाबा कितें जालां उठून पुलिसेक आपयतलो एम्ब्युलन्स आपूण व्हरता आसले आयज अशें जालां एकटो येता उठसूट मारता आतां तो दीस उरूंक ना की ज्या दिसा एक दिल्लीकार स्वता घरान घुसतले आमच्या आनी आमकां मारतले आनी वयतले अशी सुद्दां आमी पळय आयकपाक येता आमकां ताडी हाली अशी सुद्दां घटना जातात सो लॉ एंड ऑर्डर हो सारकोच बिगडलेलो आसा खंय आमकां एक दीस एक गाडी दिसना नायट पेट्रोलिंग जाता अशी पुलिसांची
रावतात आपले खंयच्या जंक्शनाचेर आरटीओ असतात, पुलीस असतात, पैसे घेतात बाबा भायले व्हेकल्स येयले टुरिस्टांकडल्यान. पण हांगा जी खरी लॉ अँड ऑर्डरची सिच्युएशन जी बिगडलेली आसा, क्रायम रेट कितली वाडला. एक दीस तुम्ही आयज न्यूज पेपर एक वर्तमानपत्र ओपन करा आणि पळयले उघडले जाल्यार तेजेर फक्त क्रायमाचे असता. कोणाक एक्सिडेंटान मेळलो, कोणाक खून केलो, कोणाक चाकून मारलो, कोणाचेर अटॅक केला आणि कोण करतात हे. एक भितरलो गोंयकार भाव आसा जाल्यार सांग, हे सगळे करतात ते भायले दिल्लीकार. आणि म्हणून आम्ही म्हणटा ही सरकार जाल्यार दिल्लीकारांची सरकार, गोंयची न्हू. तुमकां जर इतले गोंयचे अस्मिताय आणि अस्तित्व राखून दिवपाचें आसा जाल्यार आतां खंय तरी यांच्यांनी बदल हाडूंक जाय. लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन स्ट्रिक्ट करपाची गरज आसा आणि आमचे गोंयाक आतांच खंय तरी आमी सगळे एकठांय जावन वाचोवपाची गरज आसा. नाल्यार कितें हेजे फुडें जातलें ते चिंतून सुद्दां भंय दिसता. ओके. आयज आमी हांगासर मारिया फिलीप फर्नांडीस तिच्या घरा जिची मर्डर जाल्या तेन्ना तिका मेळपाक आयज तेचें चलन मेळपाक आमी आयज तिच्या घरा कडेन हांगासर आमची महिला काँग्रेस, आमची ऑल गोवा अध्यक्षा सो प्रतीक्षा खलप आनी तेची टीम हांगा आयज पावल्ली आसा. त्या दिसा ज्या दिसा ह्यो रातचो एक इन्सिडंट जालो त्याच्या दुसऱ्याच दिसा आमी हांगा पुलीस स्टेशनाचेर व्हिजीट करून काँग्रेसी मार्फत आमी इन्व्हेस्टिगेशन खंय पावला, कितें जालां हेची आमी चवकशी करून त्याच्या फॅमिलीक आमी घरा कडेन हांगासर भेट दिल्ली. तर आयज त्याच भाशेन आमची अध्यक्षा आउट ऑफ स्टेशन आसली ती आयजूच पावल्या. ताका लागून ती सुद्दां आयज हांगासर व्हिजीट करून आयज इन्व्हेस्टिगेशन कशें आसा कितें आसा हें जाणून घेवपा खातीर आनी तेच्या फॅमिलीक तेंच्यांनी व्हिजीट करपा खातीर ती हांगा आयज पावली. आमकां इतलें सांगपाचें आसा जे कितें इन्सिडंट सद्या चल्ल्यात हे सामके वायट चल्ल्यात. आयज दिवसा धवळ्या आयज आमच्या गोंयकारांक लोक हे दिल्लीकार मारपाक लागल्यात आनी हांव परतून म्हणटा की हेंकां इतलें डेरिंग कशें, हे कोणाच्या जिवार उठतात आनी हेंकां सपोर्ट करता कोण. हे कितें तरी सपोर्टा शिवाय ते उडानात. आयज तो गाडी मारता आनी तसोच चलत रावता, उबो रावन पळयना, हेका एक्सिडेंट म्हणना, हेका मर्डर म्हणटा. ना जाल्यार तो उबो रावन पळयतलो आसलो तिका कितें जालां, कितें कशी आसा, कितें आसा. आयज तो उतरून सुद्दां तेणी पळोवंक ना. तो तसोच उठला आनी डायरेक्ट चलत रावलो गाडी ओडून. म्हणजे ताका मर्डर ती करपाची आसा. सेकंडली पयर आमचे मांद्र्या ह्या जुन्या सोड्याचे सगळे भाव पयरच्या रातीक थिंगा जमले, तेंच्यांनी सगळे त्याच्या निदर्शनाक हाडून दिले पीआयच्या की तुम्ही ताका कशी वागणूक हायफाय ताका दितात एसी रुमान, त्याच भाशेन त्याचे कडेन कशी तुम्ही ताका हाय प्रोफेशनल ताका तुम्ही ट्रिटमेंट दितात हे तांकां दाखोवन दिलें. कितलोसोच लोक थंय जमलेलो. आयज इन्व्हेस्टिगेशना वयर आनी कितें वयर तेंचे कितें प्रोसिजर चल्ला त्याच्या वयर तेंच्यांनी कितें जापो विचारपाक जाय तितलेंय तांकां विचारलें. आयज खंय तरी तांकां हे सगळे सॉफ्ट कॉर्नर आसा. ज्या पद्दतीन आयज अमर बांदेकरची केस, आयज ही मारिया फिलीप फर्नांडीसाची केस, आमचे मांद्रेचे माजी सरपंच पंच मेंबर महेश कोनाडकरची केस, अशे हे सध्या मांद्र्यातलेच केशी. बाकी शिवोले आसागांव हे वेगळे. पण ह्या केशीने आयज ह्या पीआयक फाटले फावटी ट्रान्सफर केलो. हांव अशें म्हणटा की ताका तुमी ट्रान्सफर कित्याक केल्यात, तो फॉल्टी आसा म्हणून तुमी ताका ट्रान्सफर केल्यात. आनी ताका जर फॉल्टी आसा ट्रान्सफर केले जाल्यार परतून ताका कित्याक हाडल्यात तुमी. तुमकां पयलीं खबर ना तो बरो आसलो म्हणून. तुमी फॉल्टी आसा म्हणून ताका ट्रान्सफर करतात आनी 15 दिसां भितर हांगा हाडटात. म्हणजे हे खंय तरी आमच्या लोकांच्या दोळ्यांत धूळ फेकतात तुमी. आयज हे सगळे पळय आसा हे न्यू पुलीस स्टेशन हांगा पळय जालां, हे पुलीस स्टेशन बऱ्याक जावं ना. हे फक्त कित्याक जालां, हप्ते घेवपाक जाला काय आनी कित्याक जालां हे सगळ्या जनतेक खबर आसा, अख्ख्या मांद्रेच्या लोकांक खबर आसा. हेच्या पयलीं आमच्या हरमालान आउटपोस्ट असले तेतूनच जर सुदारणा करून ताका जर मातशी खंय तरी ताका चालना दिल्ली जाल्यार खूब बरें आसलें. पण इतले क्रायम जायनासले. आयज हांगासर क्रायम जाले कितले, पण हे क्रायम कित्याक जाता तर कोणाकूच कायद्याचो भंय उरोवंक ना, पुलिशेचो भंय उरोवंक ना, हेचेर पुलिशेचो कंट्रोल ना, हेचेर सरकाराचो कंट्रोल ना. ताका लागून हे क्रायम वाडत आसात. हे सामकें सिद्ध जाल्लें आसा. ताका लागून खंय तरी कठोरांतली कठोर ताका पनिशमेंट जावपाक जाय, जेणे करून दुसऱ्याक परतून आनी डेरिंग जावंक उपकारना हे अशें करपाक. हे आमकां फुडें फुडें धोको आसा. आतांच सध्या भायर सरपाक आमी सुरक्षीत ना आनी आमकां आमचे लोक सुद्दां आतां घरा कडेन सुद्दां कोणूच फॅमिली भुरग्याक भायर धाडपाक तयार ना. आमी आतां बिचार पळयता, बिचार 7 काळोख पडटा म्हणसर सगळे लोक घरा कवर जाता. कित्याक आयज टुरिजम सगळो काबार जाला. हे भानगडी अशा भानगडीक लागून कोणूच थंय जीव पातवंक तयार ना.
ओके थँक्यू